यो करिश्तानो तर आम्ही गोवन कलाकार घेऊन येयलेलो आसा गजाली एपिसोड नंबर 3. तर आयज आमच्या वांगडा आसा श्री साई भक्त तसेच साई सेवकरी श्री वज्राधर उर्फ राजू गोविंद कलंगुटकर. बाई नमस्कार आमच्या आयच्या पॉडकास्टात. ओम साईराम. ओम साईराम. तुमचे स्वागत आहे भाई. ओम साईराम. ओम साईराम. भाई मला तुमकां एक विचारपाची दिसता. एक सांगा पळोवया तुमचं जशें तुमच्या घरातले परिवार जावं तुमचे फ्रेंड सर्कल, तुमचे बालपण, तुमचे शिक्षण सांगचे म्हटल्यार इवन तुमची फ्रेंडशीप, स्वभाव एक थोडक्यात आमकां सांगा पळय आमच्या विवरांक. आमचे बालपण म्हटल्यार सांगपाचें की आमची घराची परिस्थिती पयलीं आमची मातशी बिकटूच कशी. आमी हांव ल्हान आसतनाच आमचो बाबा पिड्ड्यालो. मागीर आईचेर सगळो भायर पडलो आनी आमी चार भाव एक भयण भावंडा. शिकपाच्या बाबतीन शिकपाकूय आमी चड फुडें वचोंक शकोंक ना, कारण आईचेरूय भार आसलो. इतल्या भुरग्यांक पळोवपाचें, कशें कितें करपाचें तें सगळें टेंशनूय आसलें. तर आईक मागीर बाबाचो जॉब मेळ्ळो आनी आईकूय सांगपाचें म्हटल्यार आईकूय एक इन्सिडंट म्हणजे एक्सिडेंट कसो जालो ड्युटेर आनी तिचेरूय पेज येयलो आनी भुरग्यांक आतां कशें फुडें व्हरपाचें, कितें करपाचें तेंय आसलें. पूण तरी आसतना आईन आमकां धीर दिल्लो की आईन सांगलें तुमी जाता तितले प्रयत्न करा फुडें वचपाक, आपूण जाता तितलें करता. पूण खंय तरी म्हणटा न्हू की सगळें मागीर एक टेंशन वांगडाच येयलें की टेंशनूय जाता. तर तरी आसतना आमी जाता तितलें आमच्यान हें केलें शिकपाच्या बाबतीन म्हणटू चड फुडें वचोंक ना आमी. आनी मागीर कामाच्या बाबतीन खंय काम पळोवपाक लागले. जावं इवन म्हाजें सांगपाचें म्हटल्यार एक हांवें बार्जीर पासून काम केलां. सिलिंडर खांद्यार मारून वयर व्हरतालो. ते खुबशे पयलीं 2-3 कडेन अशीं कामां केल्या. ते त्रास काडल्या, ना अशें न्हू, त्रास आसात. पूण त्या त्रासांतसुनूय खूब कितें मेळ्ळें आनी अशें करता करता फुडें वचोंक लागलो. मागीर हांवें म्हाजो स्वताचो बिझनस सुरू करपाक केलो. तोवूय केलो. तो केलो आनी मागीर त्या बिझनसान तितलो फुडें वचोंक पावोंक ना हांव. खंय तरी स्टॉप करचो पडलो. तो स्टॉप केलो आनी एक दीस अशेंच आईन म्हाका रिक्वेस्ट केली की आपल्याक प्रॉब्लम जाला, म्हणजे आपल्याक जायना न्हू, म्हणटकूच तो जॉब तो आपूण तुका दिता. म्हणजे तो आपूण मनान आहा की तुका दिवपाचो. तर तूं सो तशें तुमी पळोवपाक गेल्यार कितले 4 भावंडा म्हणटा तुमी. हय 4 भाव 1 भयण. हय, पूण तरी हांवें तुमकां सिलेक्ट केलें. सिलेक्ट केलें, म्हाका ओके. सिलेक्ट केलें की खूब तुवें मोग आसलो आसता. हय मे बी म्हणजे ते घरान सगळे म्हाका भाऊ म्हणटाले. ओके. हय, म्हणजे तो हाका एक आईक तरी हांव सांगता की म्हाका जॉब करपाचें ना. अच्छा. हांव बिझनसानूच म्हाका इंट्रस्ट आहा. हांव खंय तरी बिझनसूच पळयता. कामाचें हेजें नाका म्हाका. हम्म. तूं आनी कोणाकूय दी भावाक. तर ती आयकना जाली. सो ना तूंच जॉयन जा. तर अशें करून मागीर हांवें ते चिंतलो, विचार केलो आनी तसो टायमूय येयलो की म्हाका जॉबाकूच रावचो पडलो. हय, सो तो विचार केलो आनी मागीर हांव लक्ष हेवटेन घातलें कामाच्या बाबतीन. तरी एक 2-3 वर्सां गेलीं जॉबाक लागून. आईन एप्लाय केल्लें म्हाका लागून. त्या कामाचे आयज यो फाल्यां यो अशें करून जातालें. तर योगायोगान एक एम्पटीन चेअरमॅन जोस पॉल म्हणून येयल्लो आनी खरेंच तो साईबाबाच कसो येयलो अशें म्हाका तरी त्या वक्तार दिसलें. त्या वक्तार अशें जालें हांव तेंच्या वांगडा युनियन लिडर बीन कोण आहा तेंच्या वांगडा चडसो कनेक्टींग आसलो. एक फॅलिक्स म्हणून आसले आमचे बोगद्यावयले. मागीर आमचे सुभाष फळदेसाय जे मिनिस्टर आहा तेचे भाव उल्हास फळदेसाय, तो हांगा युनियन लिडर म्हणून ते आसले. तर तेंच्या कॉन्टेक्टांतसून तेंच्यांनी एक दीस म्हाका रिक्वेस्ट केली की सोलापूर आमचें एक हें आसा, कॉन्फरन्स आहा, तेन्ना तुका मातशें गाडी घेवन येवंक मेळटलो काय म्हणून. सो हांवें म्हटलें सो येता. हे सगळं तुमचे खरें म्हटल्यार बालपणासून तुम्ही हळूहळू तुम्ही आता ह्या हेजेर पावले, कामां वयाचेर करपाक पावले. पावले. हय, वयाचेर ओके. पावले. बाई म्हाका एक सांग पळोवया, तुम्ही आणि साईबाबा हे तुमचे नाते अशी कितें, आणि जसं की साईबाबा सेवा करतालो पळय अशें तुम्ही सेवा करचे अशें तुमच्या मनान कशें कितें येयलें? एक्चुअली हेजें जालें कितें, जेन्ना हांव फर्स्ट टायम शिर्डी पावलो. म्हणजे शिर्डी एक्चुअली हांव तो योगायोगान पावलो. हांव अशें म्हणना की मेळ्ळो आमकां बाबानूच म्हणटू. तितून जालें कितें, जेन्ना हांव हेका गेलो, देवळान गेलो. म्हाजी इच्छा नासली एक्चुअली. म्हाका एक नास्तिकूय म्हटल्यार कोता येता. कित्याक देवाचे म्हाका तेन्ना व्हडलोसो हांव कांय मानिनासलो असो. तरी आसतना तेंच्यांनी म्हाका जबरदस्ती व्हेलो. उल्हास फळदेसाय जे सर आसले तेंच्यांनी म्हाका व्हेलो भितर जबरदस्ती. येवन एकदां पळय.
आनी मागीर कितें तें हें कर म्हणून आनी जालें. हांव तेंच्या कडेन भितर गेलो. थंय काकड आरतीच्या दर्शनाक न्हिदलोय बीन. तें सगळें जालें, भितर पावलो. समोरासमोर बाबाय दिसले. मदीं हांव बसपाक मेळ्ळें म्हाका. आनी जेन्ना हांव पयलीं थंय न्हिदलोलो तें म्हणजे काकड आरती दर्शनाक, तेन्ना हांवें ते वयले सगळे बॅनर पळयल्ले. म्हणजे बोर्ड लायल्या पळय ते बोर्ड लायलेले. बाबाचे. बाबाचे. बाबा कितें कितें सेवा करतालो पळय, त्या जस्ट म्हाजें तें लक्ष गेलें. ते कितें कितें करतालो पळय ते. हें सगळें पळयलें हांवें. हांव मनान चिंत्ता देवूय म्हणटा आनी हें सगळें कित्याक करता काय मनशाचें, अशें हांव मनान चिंतून आसलो असो मनान. आनी जेन्ना हांव भितर पावलो, अशें दिसलें की जेन्ना आरती चालू जाली, की बाबा म्हाजे कडेन पळोवन कितें तरी उलयता. अशें म्हाका फील जालें त्या अच्छा. वक्तार. हय. ते खंय तरी पळोवन म्हाजे कडेन तो उलयता आनी म्हाकाच पळयता, सायडीक कोणाक पळयना. सो म्हाका खंय तरी फील जालें की कितें तरी आहा दिसता हांगा म्हणून. आनी त्याच न्हिदून हांवें कितें म्हटलें, तूं जर आपल्याक देव म्हणटा, सगळें हें करता जाल्यार म्हाजें जेन्ना हांवें जॉबाक एप्लाय केला, हं. तें म्हाजें करून दाखय. जाल्यार हांवें बाबा कडेन तशें सांगणें केलें, की जर तूं देव म्हणटा आपल्याक, जाल्यार म्हाजें जें हांवें तुजे कडेन आतां आमी जॉबाक जें हांवें एप्लाय केलां, त्या जॉबा खातीर जें एप्लाय केलां पळय तें म्हाजें करून दाखय. आनी तेन्नाच हांव खंय तरी चिंततलों की म्हणजे खंय तरी हांगा म्हणजे तुमच्यान कितें तरी आसा. देव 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 म्हणून म्हणल्यार म्हाज्यान तुम्ही अशें पळोवपाक कितें जाता. देवाक तुम्ही चॅलेंज केलो या हय, हय. झगडी केली हय, अशें तेन्ना हांव हय, अशें म्हणजे म्हणटा. तेन्ना हांव ऑलरेडी फ्रस्ट्रेटूच कसो आसलो. म्हणजे म्हाजें खंय कामाचें जायना जावं कितें जायना अशें म्हणून मातसो म्हणल्यार बेजारूच तुम्ही कसो झगडी आसलो. केली अशी म्हणू शकता म्हणूंक देवाकडेन. शकता, म्हणूंक शकता. म्हणजे आनी देवाकडेन झगडल्यारूच तुमची हय, कामां जातात हय. अशें. मे बी एक टायम तसो येता की देवा कडेन झगडचें पडटा. देवा कडेन इचारचें पडटा. थोड्यो गोश्टी आमकां कळना. तर हां. तेन्ना ते देवाकूच खबर आसता. ती लिला देवाकूच खबर आसता. तेन्ना ती आमकां मागीर कळटा, की ही लिला कित्याक जाल्या पळय ती. तर थोड्यो गोश्टी त्या वक्तार कळना. सो तें जालें. तें जाल्या उपरांत जेन्ना हांव घरा येयलो, दुसरे दिसा घरा पावलो. येवन न्हिदलो हांव जागरणाचो आसलो म्हूण न्हिदलोलो. आईन म्हाका उठयलो आनी आई उठयता पूण आईक सांगता राव हांव जाम जाला उठोवं नाका म्हाका. पूण आई फोर्सान आईन म्हाका उठयलो आनी सांगलें की अशें लेटर येयलां एम्पिटीनसून. आतां म्हणलें लेटर आनी कसलें येयलां कोण जाणा म्हटलें म्हणून उठलो हांव. म्हणल्यार तो कितें म्हणलें चमत्कार जालोच तर हय. देवाचो. मागीर जेन्ना हांव उठलो तेन्ना आनी जेन्ना हांव शिर्डी आसलो तेन्ना आदले दीस हें मागोवन बीन हांव हां. सगळें हें जाल्लो आनी ते आदले दिसा लेटर येयलां. म्हणल्यार तूं ऑलरेडी तेन्ना तूं शिर्डी आसलोलो हय, हांव आनी तेन्ना ऑलरेडी शिर्डी आहा. ते थंय मागणें केलें. हांगा मागणें केलें थंय पण लेटर हेका पावलां. खबर ना कितें तें लेटर येयलां म्हणून म्हणजे थंय. बाबान अशी तयारी केल्ली की बाबाक आतां खबर आहा न्हू म्हाका तो शिर्डी व्हरता. हांव बरोबर. वचना, तो व्हरता म्हाका न्हू शिर्डी व्हरता बाबा. ओके. ते शिर्डी व्हरतना तेणी ते बाकीचे अरेंजमेंट सगळे करून दवरलेले. हां. जेन्ना हांव घरा पावलो तेन्ना हें आन्सर म्हाका मेळ्ळें की अशें लेटर येयलां. लेटर येयलां. आनी जेन्ना हांव चेअरमॅना कडेन वयता हांगा एम्पिटीन, चेअरमॅन आईक हातीक घट धरून थंय खुर्चेर बसयता. म्हाकाय बस म्हूण सांगता, च्या हाडून दिता, हाडपाक लायता. मागीर थंय खुबश्यो गोश्टी जाता. म्हणजे इतलीं वर्सां तेका तापयता कोण म्हाका अजून लक्षान येयना. कोणाक तरी तापयता. स्टाफ असतो त्यांचं. हय. HR बीन कोण असतं. हय, ते कोण तरी आसतले. सो तेन्ना मागीर म्हाका दिसलें हेणी इतलें फास्ट डिसिजन घेतलें की म्हाका म्हणपाक तुजे कडेन ट्रेड कितें आहा? हांवें म्हणलें म्हाजे कडेन लायसन्स आहा. बरें ओके तुका कितें जाय तें घे. तें सांग तेंकां आनी त्या प्रमाणे ते बरयतले आनी तूं आयज 4 जावच्या पयलीं तुवें जॉयन जावपाक जाय. आनी मेडिकल बीन करून घे सगळें आनी त्या वक्तार म्हाका हय. म्हणल्यार तशें तो म्हणटा की तेच्या साईबाबाच उलयलो कसो. हय, हें तुजें मात सारकें. कित्याक त्या वक्तार म्हाका खरेंच दिसलें की तो बाबाच हें सगळें करता. फक्त तो मनीस तसो आहा. पूण बाबा ते येयला आनी ते बाबा ते गेल्यार ते सगळें करून घेता. त्याच्या रूपान तुका साईबाबा दिसलो. हय, आनी अशें खरेंच सांगता हय, शुअर 100%. जाल्यार त्या दिसा हांव 4 एम्पिटीन जॉयन जाला. हेडलायन सड्याक हांव जॉयन जाला. आनी खरेंच बाबाचे व्हडले म्हणजे चडांत चड उपकार की जें हांव थंय उलयल्लो आनी हांगा जालें तें हांव आजून मेरेन आनी मरासर केन्ना विसरूंक शकना. हय, आनी जें तुमी म्हाका सांगलां म्हणजे बाबा करता तें तुमकां कित्याक करूंकशें दिसता. जें हांवें वयर ते हेजेर बॅनरांनी पयल्लें म्हणजे पोस्टर लायल्या तितून बाबाजी जी सेवा करता. एक तूं सांगूंक शकता हांव की बाबा जें कितें करताले पळय तें मनीस कोण करूंक शकना केन्ना लायफान करूंक शकना. पूण त्या मार्गार चलोंक शकता. बरोबर. त्या मार्गार चलोंक शकता जितलें मनशा कडेन करूंक जाता पळय तितलें. आनी जें बाबा आतां हांव करता अशें म्हणिना. सगळें करता बाबाच. आमी फक्त मनीसूच. आमी फक्त इच्छा करूंक शकता. पूण करता करविता तोच आसा. अशें म्हणून की बाबा तुजे कडसून करून घे. करून मे बी करून घेता की बाबान म्हाका एक तर चूज केला. हांव एक एजंट पासून म्हटल्यार कथा येता. ते बाबाचो एजंट अशें ते सेवेचो हांव एक एजंट आनी बाबा ते आमच्या मार्फत ते सगळें करून घेता. जे आयज पासून जे म्हाका एक्सपिरियन्स येयला हांव अशें म्हणना की हांव व्हडलो कोण ज्ञानी जावं म्हणजे खूब ओल्ड हांव साई भक्त तेंय हांव म्हणिना. हांव एक जमनीर पांय आसलोच मनीस आनी हांव कोण व्हडलो बिडलो कोण न्हू.
एक जे दिसलें जे सच्चरित्र वाचलें हांव सच्चरित्रान पासून अशें म्हणना की म्हाका खूब नॉलेज आहा तेय ना पूण हांव एक सांगता कोणाकूय सांगतना जे साईबाबाक जाणा हांव श्री साईबाबाक जाणा आनी बाबा कितें करतालो तें आयकून बिकून सगळें जाणा जावं पळोवन जाणा फक्त तें हांव तितलेंच करपाक आमी प्रयत्न करता आनी तेच्या भायर कांय ना जर जोणी कोणी म्हाका विचारलें बाबा बद्दल हें इतलें अशें तशें म्हणजे पयलींचें हें बीन तें म्हाजे कडेन जमचें ना फक्त सेवा म्हणून हांव कितेंय करपाक रेडी आसा हें म्हाजें सांगपाचें तुमचे मनोभावे एक सेवा ती. सेवा कसली जाली हांव खंयी म्हाका आपयलो म्हाका खूब अशी एग्जांपल म्हणजे हें मेळिल्लीं आसा एक्सपिरियन्स मेळिल्ले आहा की ज्या जाग्यार कोणी सेवेक आपयलो म्हणजे कोणी जरी एक बाबाचें कितें कार्य करपाक आपयलें जाल्यार तें आतां एक सपोज मुर्ती वयर सोडोवपाक जाय जाल्यार आमचे साई परिवार आमच्या वांगडा येता आनी थंय मुर्ती आमी वयर सोडोवन ती बसयसर आमी येता तर एक कडेन कशें जाता एकी कडेन ते आपयता न्ही विचारता हें तुमकां कितें दिवपाचें अशें तेन्ना म्हाका एक मनाक हें जाता की म्हणजे आतां तेंकां हांव कितें आन्सर दिवं सारकें. हय. तुम्ही actually तांकां एक हेल्प करून करता. हय, सेवा माझी एक सेवा हांव तेका इतलोच आन्सर दिता ही फक्त जी जाल्या पळय न्हू ती फक्त सेवा फक्त तुमच्यान जाता जाल्यार म्हाका एक लिटर उदक दिया आनी बाबाचें तीर्थ दिया पुरो म्हाका पावलें इतलेंच आनी केन्नाय जर प्रोग्राम आहा कितें जाल्यार उगडास करा आमी पावता जाल्यार शुअर येता हय, हें हांव म्हाजें हें इतलें आसता म्हणून तें बाबा जें कितें करताले पळय न्हू जें आमी कितें करूंक शकता पळय बाबा आमचे कडेन कितें म्हणजे करता खंय तरी तेंच हे करता. तुम्ही तुमच्याकडे आत्मसात करून घेतले हय, आसा. करून घेतला. तेच तुम्ही बाबाच्या सेवेक वावयता. आनी एक म्हाजें सांगपाक हें दिसता की बाबान जें कितें दिलां जें हांव सगळें सांगूंक शकना की बाबा म्हाका बाबान इतलें दिलां तितलें हांव अशें केन्ना उलोवंक शकना पूण बाबान जें कितें दिलां आनी दिता आनी करून घेता हें सगळें हांवूय जाणा आनी बाबाय जाणा आनी जे आमचो साई परिवार आहा पळय न्हू तो साई परिवार आनी हांव एक सांगता मेन म्हटल्यार आयज जो हांव हांगा आसा जावं अखिल गोमंतक जे एक हें आसा आमची संस्था आसा ते सगळ्या साई परिवाराक लागून हांव आसा हांव आसा म्हणून ते ना ते आसा म्हणून हांव आसा ते असं म्हणून तो हे म्हणून आसा. आयज ते म्हाका इतलो सपोर्ट दिता सगळ्या कार्याक म्हाका सदांच तेंचो सपोर्ट आसता हांव खंयी वचो साईबाबाचें कार्य करपाक जर एक फोन केलो आमचे साई परिवार एकठांय जाता आनी ते आमी कार्य करून घेता हांव सगळ्यांचें सांगणें आनी कोणाचें कांय हें आसना फोकस कोणाचो आसना जेन्ना म्हाका दिसलें बाबा हें अशें अशें करपाचें हा कितें करया अरे बेस्ट विचार मरे करया मरे त्यांचो एक सपोर्ट सगळ्यांचो म्हाका सपोर्ट मेळटा भाई तुम्ही म्हटलें की भोपाळान कोविडान तुम्ही मदत केल्ली तशेंच गोंयांनी तुम्ही कितें मदत केल्ली हय त्या वक्तार अशें जालें की जेन्ना कोवीड आतां लोक घरांतून कोण भायर सरनासले आनी त्या वक्तार सांगोळडा साईबाबा देवूळ तेय कोविडान थंय आपली सेवा चालू दवरलेली म्हणजे गरजू म्हणजे जे कोण पेशंट आसा तांकां ते जेवण बीन पावयताले आमी विचार केलो की आतां ह्या टायमार जर आमी साई सेवाक भायर सरना जाल्यार आनी केन्ना भायर सरतले सेवा ही प्रॅक्टिकल सेवा ही खरी सेवा तेन्ना हांवें आमचे साई परिवार आहा जितून अनिल पालेकर आहा गंगा मेस्ता आहा प्रशांत शेट्टी आहा मागीर जयंत प्रियळकर आसा खुबशे रमेश सावय वेरेकर आसा अशे आमचे साई भक्त आमी हांवें मॅसेज घातली की अशें अशें आसा की तेन्ना आमी लोकां मेरेन पेशंटा मेरेन अन्नदान पावोया काय म्हणून जेवण पावोया काय म्हणून तर हांव तरी फुडाकार घेता हांव भायर सरता पूण हांव अशें कोणाक फोर्स करना कारण हो टायम असो आसा खूब रिस्की आसा जेव्हा प्रत्येकान आपलो विचार करून आपल्या फॅमिलीचे परमिशन घेवन ते भायर सरपाचे ते म्हाज्या फॅमिलीचे म्हाका परमिशन आसा म्हाका उमेद आसा ती साई सेवा करपाची तेन्ना हांव भायर सरता कोणाक इच्छा आसा तेणी येवचें अशें म्हणून हांवें एक मॅसेज घातली तितून म्हाका भर भरून आमच्या साई परिवारान सपोर्ट दिलो मदत केली आनी खरें सांगपाचें म्हटल्यार आयज लंडनच्यान पासून आमचे म्हणजे ग्रुपार जेन्ना ते पळयताले ते लंडनच्यान पासून हे साई सेवेक हातभार लायलो आमच्या साई सेवकान तर अशें करून आमी दिसाक 200 जेवणां रेडी करताले आनी दनपारां आनी रातचे एक्चुअली आमी पयलीं दनपाराच करी एक आमचे भटजी आहा सुरेश बर्वे म्हणून त्यांनी आमकां सपोर्ट केलो हें जेवण करपाक आनी 8:30 जे रोज सर्कल ग्रावंडार साईबाबा देवूळ आसा तेंच्यांनी आमकां भरपूर सपोर्ट केलो सुरेश कारण- बर्वे म्हणजे तोच आता तो बायणा देवळान आमच्या ब्रह्मस्थळान सुरेश बर्वे हय तर तेणी आमकां खूब सपोर्ट केलो तेणी कसले पयशे बीन तशें कांय घेवंक ना आपली सेवाच म्हणून तेणी दिली आमकां आनी अशी हें करून आमी दिसाक 200 जेवणां रेडी केली आनी जालें कितें हितून गोंयान डेप्युटी कलेक्टर तेन्ना कोण म्हाका नांव उगडास येयना
ते कोणी तरी म्हाका मेसेज केली की तुमकां डेप्युटी कलेक्टर मेळोंक सोदता. तर हांवें म्हटलें कितें जालें काय म्हणलें, ना ते मेळोंक सोदता, मातशें दुसरे दिसा या म्हणून. तर आमी गेले मेळपाक कॅबिनान, आमी थंय बसले. तर म्हाका म्हणपाक लागले ते की आयज कोवीड टायम इतलो वायट आसा, म्हणजे लोक कोण भायर सरना आणि तुमी हें जें चलयलां, जें कितें दितात तुमी अन्नदान करतात तुमी सगळ्यांक, हें कोणाक कोणाक तुमी वाडटा. मागीर हांवें तांकां सांगलें अशें अशें आमी वाडटा. जे कोण पेशंट आहा, जे खंय खंय वाडटा तुमी. हांवें म्हणलें बिर्ला, मांगूर, चिखले, न्यू वाड्या, बायणा हे सगळे कडेन म्हटलें आमी ही सेवा पावयता आनी हो बाबाचो प्रसाद म्हटलें. ते हितून म्हटलें आमी एक सेवा करूंक मेळटा, आमी एन्जॉय करता. कारण फक्त तेणी आमकां कितें सांगलें, जें तुमी कितें करता पळय, हें दनपारां जेवण वाडटा, तें तुमी रातचें करूंक शकता काय म्हणून. तर हांवें म्हटलें ऑफकोर्स करूंक शकता, कांय प्रॉब्लेम ना. सो एक रातचे जे कोण भिक्षेकरू आसता पळय, आतां रेल्वे स्टेशनार आहा, मागीर टॅक्सी स्टँडार आहा, तेंचे खूब हाल जाता, तांकां जेवण मेळना. तर तुमी दिवंक शकता. हांवें म्हटलें ऑफकोर्स दिवया, कांय प्रॉब्लेम ना. तर म्हाका म्हणपाक लागले कितें एक जुवारीचो एक ऑफिसर येयला, तर ते तुमकां मदत करूंक सोदता. हांवें म्हटलें सर आमकां सद्या मदत गरज ना, आसा देवाचे कृपेन चलता. जर गरज पडली जाल्यार हांव तुमकां सांगता. तर तेणी म्हटलें कितें तुमी खूब कॅर घेया, सांबाळा मातशें जेन्ना हें सगळें करता, बरें काम करता तुमी, आमकां बरें दिसलें म्हणपाक लागले. आनी मातशें कॅर घेवन करा. तर हांवें फक्त सराक इतलें सांगलें की सर अशें दिसून येयलां की म्हणजे जे भिक्षेकरू आसा पळय न्हू, तांकां आमी एक्चुअली व्हरोन डायरेक्ट हातीन दिता आमी. हें म्हणजे आतां लोकांक पेशंट आहा म्हूण व्हरोन दिता. आयज पासून साईबाबाच्या आशिर्वादान ना आमचे जे कोण आमी जी टीम आसा, साई सेवक टीम आसा आमची, ते टिमीनसून आजून कोणाक ना कोरोना, कोणाकूच आजून तरी प्रॉब्लेम ना. आनी जेंकां आमी दिल्ले तेंच्यांनी भरभरून आमकां प्रतिसाद दिला की हो प्रसाद जेवन आमी बरीं जालीं. हें आमकां आयकूंक मेळ्ळें. आनी ते आमकां कितें तरी दिवंक सोदता. आमकां सांगता आमी कितें तरी दिवंक सोदता तुमकां, जाल्यार मातशें तुमी हें करा म्हणून, घेया आमचे कडल्यान म्हणून. हांवें म्हणलें आमकां गरज पडली जाल्यार आमी येतले तुमकां सांगपाक. तर सद्या तरी गरज ना. बाबाच्या आशिर्वादान खूब कितें आसा. सांगपाचें म्हटल्यार आतां केशव स्मृती स्कूल आसा. ते स्कुलांतून एक सर आनी आपलो चेडो, तें नांव नको, नांव येयना म्हाका. सो आनी तितून आनी एक आमचेच साई परिवार एक सोनाली म्हणून आहा विर्नोडकर. तर तेंच्यांनी पासून तांदूळ जावं म्हणजे भाजी हें तें कितें हाडून सरान तर आपूण स्वता तांदळाची पोती अशी हातीन घेवन हाडून पावयल्या ते देवळा कडेन, साईबाबा देवळा कडेन. ही सेवा हाडून दिली आनी तेंच्यांनी आमकां अशें सांगलें की तुमी जें कितें करता न्हू, तें हें कांय न्हू म्हणपाक लागले. हे तुमी जें कितें करता पळय, तें खूब रिस्की काम करता तुमी. आनी साईबाबाचो असो आशिर्वाद तुमकां आसो. पुरो आमकां म्हणलें हें ब्लेसिंग पुरो खूब आहा. इवन हांव घरा कडेन पासून वयताना आमी खुबशे बायलेक आनी भुरग्यांक सांगतालो हांव, जेन्ना हांव घरान येता तेन्ना तुमी थंय फुड्यान रावप ना. हांव म्हाजो सगळो न्हालो धुलो क्लीन जालो, येवन बसलो, मागीर येवपाचें. हें सगळें हांव पाळटालो. हें आमी पाळटाले. तशें म्हणना की आमी कितें बिंदास सगळें करताले अशें म्हणिना. आमी सगळें पाळटाले, पूण बाबाच्या आशिर्वादान कोणाक कांय प्रॉब्लेम जायना. सगळें सुखरूप बरे भशेन आसले आनी बरें जालें. आनी ही सेवा आमकां बाबान आमचे कडल्यान जी करून घेतली. म्हणजे तुम्ही सांगले हेचेर एक अशी धाकटीशी एक उगडास जाता हय. की आमी साई बाबाचे एक पिक्चर अशें पळयल्ले, फिल्म हातूंत अशें पळयल्लें की हय. हैजा म्हणून कितें दुयेंस येयल्लें त्या तेन्ना टायमार. दुयेंस येयल्लें. आनी तेन्ना बाबान पीठ आख्ख्या बॉर्डराचेर घातलेलें. शिमेचेर घातलेलें. भितर येवपाक नाका म्हणून. हय, येवपाक जायना. तशेंच कितें तरी अशें दिसलें तुमी सांगता आसतना की कोविडान हें कितें घडलां. घडलं हय. असतं आनी त्यामुळे, बरोबर. तुम्ही जशे वचून स्पेशली क्वारंटायन पेशंटा कडेन गेले. पेशंटा कडेन गेले. सो एक बाबाची खरी एक वेगळी लिला आसली. आमकां सगळे आमच्या साई परिवारान सपोर्ट दिलो म्हणून ते आमी करूंक शकले. आनी सगळ्यांनी हेल्प केलें. हे सगळे वावुरले सगळे आमचे साई परिवार. थोड्यांची नांवां येयना म्हाका. कोणी रागार जावचें न्हू. म्हणजे थोड्यांची नांवां येना. जेंची नांवां येता तेंची घेतले हांवें. म्हणजे सगळ्यांचे आभार, सगळ्यांचे देव बरें करूं. जेणी कोणी ती सेवा दिली त्या वक्तार आमकां मदत म्हणून केली, तेंकांय देव बरें करूं. तर भाई म्हाका अशें विचारून दिसता तुमी खुबशी सेवा खुबशे लोकां खातीर केल्ली आसा. हम्म. आमी अशें संवसारांत पळयता खुबशे लोक अपंग आसतात. हम्म. तांकां थोड्यांक दिसना, हम्म. थोड्यांक सारकें चलपाक जायना, थोड्यांक उलोवंक जायना, अशे खुबशे वेगवेगळे तरेचे लोक असतात. हम्म. पूण तांकां सुद्दां खरें दिसता आसतलें न्ही की एक देवाचो भावार्थ आसता, देवाक आपणें पळोवचो, जावं देवाचें कितें वाचचें, कितें बरोवचें. हम्म. सो अशें बीन तुमी केन्ना कितें अपंग अशा भुरग्यांक बी जावं कोणाक तुमचो हातभार लागलो तुमचे संस्थे तर्फे? हय. बरो प्रश्न केला तुमी. आनी सांगपाचें म्हटल्यार एक आमचे सावंतवाडी एक आमच्या साई परिवारांतलीच एक टिचर आसा. तिचें नांव हंसा म्हणटा ताका आमी. आनी खूब निस्सीम साई भक्त ती. तिणी एक म्हाजे कडेन प्रपोजल हाडलेलें की आमचे वाड्यार एक अशी साई सेवक आसा की तिका दिसना. दिसना म्हणटकूच तिका साई सच्चरित्र वाचपाची खूब इच्छा आसा. पूण ती वाचतली कशी? दिसना न्हू. आयकलेलें आसतलें केन्ना हां. तरी. हय. ते स्वता केन्ना आपण वाचचें आयकलेलें, अशें तें जाय आयकलेलें. ताका.
हय पयलीं कितें तेजे दोळे सारके आसले खंय मागीर तिका कितें प्रॉब्लम जाले आनी मागीर ताका तें करूंक मेळना जालें. म्हणटकूच तेणी एक रिक्वेस्ट केल्ली की अशें अशें आसा आपल्याक खंय तरी अशें मेळटलें काय साई सच्चरित्र वाचपाक. तर तेणी म्हटलें आमचे गोंयान आसा राजू म्हणून ताका आपूण विचारून पळयता तेजेर कितें जातलें काय म्हणून. तर तेणी म्हाका फोन केलो आनी हांवें तांकां कितें म्हटलें बाबाक जर जाय न्हू जाल्यार सगळें जातलें. बाबाक इच्छा आसा सगळें जाता कांय प्रॉब्लम ना. ही मे बी बाबाचीच इच्छा आसतली तुमच्या तोंडांतसून हें म्हाका सांगप. बरोबर. आतां बाबान ती म्हाकाय सेवा कितें बरयल्ली आसतली. तर ती आयकलें हांवें ताका सांगलें हांव हेचेर विचार करतां, हांव उलयतां आनी हांव सांगता तुमकां म्हणून. हांवें कितें केलें इमिडिएट हांवें लखनौ फोन केलो आमच्या साई परिवार एक हिमांशू श्रीवास्तव म्हणून आहा. ते सामके साई भक्त ते. बाबां बद्दल खूब नॉलेज आहा तांकां. आनी तांकां विचारलें अशें अशें आसा तेन्ना आमी म्हणजे तेचेर कितें करूंक शकता काय म्हणून. तेणें सांगलें हय जाता कित्याक करूं आमी करता म्हणपाक हांगा देल्ली एकलो कोण तरी संस्था करता. तेन्ना तांकां कितें आहा तें पे करपाचें आनी तें साई सच्चरित्र ब्रेल लिपी हें करून घेवपाचें. हय. तर ताका ब्रेल लिपी म्हणटा. सो हांवें म्हटलें बरें तर म्हटलें. तर जाता जाल्यार मातशें विचार. मागीर तेणी इमिडिएट थंय फोन केलो. फोन केलो तेणी विचारलें थंयसून आमकां मान्यता मेळ्ळी की जाता म्हणून. जाता जाल्यार बरेंच जालें म्हटलें. तर ते म्हाका विचारपाक लागले, "हें तुमी हो फुडाकार जो घेतला, एक्चुअली हें हिस्ट्री जातली म्हणपाक लागले. हें अजून कोणी करूंक ना. ब्रेल लिपी, साई सच्चरित्र कोणी करूंक ना. ही हिस्ट्री जातली म्हणपाक लागले. आनी ही तुमच्या मार्गदर्शन म्हणजे तुमच्या हितूनसून येता हें बरी व्हडली गोष्टी." हांवें म्हणलें, "हय आमची एक साई सेवक आहा तेणी म्हटलें रिक्वेस्ट केल्या अशें अशें आनी तेणी म्हाका कॉन्टॅक्ट केल्लो म्हटलें." तर हें म्हटलें बरी गोश्ट आहा. जाल्यार हें जर जालें न्हू जाल्यार खरेंच बरें म्हणपाक लागलो. आतां अशें करून ती ब्रेल लिपी आमी साई सच्चरित्र तयार केलें. ओके. हय, जें कितें जाता पळय तें आमी सगळ्यांनी शेअर केलें. आमचे जे साई परिवार आहा तितूनसून आमी तें म्हणजे जाय ते तुमी कॉपी मागीर केल्यो आसतल्यो. ना कॉपी आमी अजून करूंक ना. कित्याक एक्चुअली तेजी सिस्टम कशी आहा, हें ब्रेल लिपी रेडी करून कोणाक दिवपाचें शिर्डी संस्थानाक. ओके, मागीर ओके, ते ओके. ते सगळे चॅक करून मागीर तेजी मान्यताय दिवन मागीर ते कॉपी काडटा अच्छा. आनी मागीर ते पब्लीक करता. पब्लिक करतले. हय. ओके. सो तशें करून आमी ती थंय दिली आनी एंट्री केली आमी. सगळें सांगलें तांकां तेय खूश जाले. आनी मागीर तांकां सांगलें आमी की अशें अशें आमी केलां. हें म्हणपाक लागले कोणाच्या तकलेन केन्ना येवंक ना. हें म्हणपाक हें तुमच्या गोंयच्या हितूनसून येता. हें म्हणपाक लागले बरी बरी गोश्ट आहा खरेंच, म्हणपाक लागली. खरेंच. हेचेर खरोच विचार करूंक जाय म्हणपाक लागलो. मागीर तेणी घेतलें आमी ते भितर इनवोडाक दिलें सगळें आनी तेंच्यांनी सांगलां हेचेर आमी विचार करता आनी सगळें चॅक करून आमी तें मागीर फुडाराक फुडें घालता. कळ्ळें न्हू. हें आमी जेन्ना हांव पयर गेल्लो हालीं फाटीं म्हाजी एनिवर्सरी आसली 25वी तेन्ना हांव शिर्डी गेल्लो तेन्ना हांव अध्यक्ष म्हणजे जे आमचे गाडीलकर म्हणून आसा मुख्य कार्यकारी शिर्डी संस्थानाचे. तर तेणी म्हणजे आमचो एनिवर्सरी आहा म्हणून म्हाज्या आनी म्हाज्या मिसेसीचो सत्कार बीन केलो आनी आमच्या हेच्या तर्फे आमी तेंचो सत्कार केलो आनी तेन्ना आमी तें उलोवप केलें. ओके. आनी सगळें हें जालें पेपरार बीन येयल्लें बातमी येयल्ली. फोटो येयल्लो. तर हे बाबतींत ते उलोवप केलें तेन्ना तांकां तें आवडलें. बरें खूश जाले. हें म्हणपाक कोणीच करूंक ना. हें जर तुमी केलें. हें म्हणपाक हय जें आमी करूंक ना केलां तेणी बाबान म्हटलें. तेणीच दिलें आमकां ती बुद्धी म्हटलें आनी ती करून घेतली. जे बाबडे कोण साई भक्त आहा कोण नेत्रहीन कोण आसा तांकां बाबडी म्हणजे तांकां बाबड्यांक ही सुविधा जावची आनी बरें जावचें आनी जावं तेंचें एक म्हणजे तेंच्या मनानसून जी एक हें जाय तांकां उमेद जाय तर तोच आशिर्वाद आमकां पुरो म्हटलें. सारकें. सो तुमी हेजो फॉलोअप घेता आतां. फॉलोअप घेता चालू आसा. फॉलोअप चालू आणि आमी अशेंच हें करता विश करता की हे बेगींतल्या बेगीन प्रिंट जावं जावं आनी प्रत्येक हे जे आमचे अपंग अशी भुरगीं आसा तेंचे पर्यंत पावूं पावचें. जेणे करून ओम साईराम जे आमी जशें म्हणटा तेंच्यांनी ते वाचचें आनी तें हय. चरित्र हय. तेंच्यांनी बाकीच्या पर्यंत पावोवचें. पावोवचें. तर भाई ही गोवन कलाकारा कडल्यान तुमकां धाकटीशी आमची भेट. ओम साईराम. ओम साईराम.